रामागुरू नमस्कार. आम्ही सध्या ओल्ड गोवान आसा. सगळ्यान पयलीं शॉर्ट नोटिसाचेर तुमकां हांवें आपयलें आनी तुमी उतराक मान दिवन येयले म्हूण हांव तुमचें देव बरें करूं म्हणटा. आमी सध्या ओल्ड गोवान चॅपल ऑफ सेंट झेवियर म्हणजे एका गोंयच्या सायबाचें कॉपेल अशें म्हणटात थंय आसा. आनी हांगा येवपाचें आयज कारण इशू बी कांय ना. हांगा येवपाचें कारण एक मेसेज आसा जी खंयच्या जाती धर्माचेर वचनासतना सगळ्या गोंयकारांक आसा. आतां हांव तुमकां रिक्वेस्ट करतलो म्हाजी मेसेज तुमकां दाखोवच्या पयलीं किंवा सांगच्या पयलीं मातशें म्हाज्या बरोबर येवपा खातीर. हांगा एक बाय आसा. आनी ह्या बायचे वैशिश्ट्य ह्या बायचे इम्पॉर्टन्स म्हटल्यार आमी एक्सपोजिशनच्या टायमाक आयकलेलें की ह्या बायन खंय गोंयचो साहेब दिसलो सारको हातीन खुरीस घेवन. आत्तां म्हाका एक जाणटी बायल गावली तसोच आनी एक जाणटेलो गावलो. तेज्या म्हणण्या प्रमाणे तो म्हणटालो साश्टीचे बी जे लोक येताले पयलीं हांगा तांकां खंय वाती दिसताल्यो बायन. ही देवाची बाय. आता आमी हे बाय कडेन आसा. ही देवाची बाय. आत्ता एक फॅमिली आयिल्ली हांगा आनी खुबशे आपल्या भुरग्यांक घेवन आयिल्ली. तेंच्यांनी वेवस्थीत हांगा उदक काडलें. मडकी राजू सगळे आसा. अशें म्हणटान हे होली वॉटर म्हणजे आमी म्हणटाना आमच्या धर्मान एका अमृत म्हणटाले. बरें उदक जेतून दुयेंसां पयस जाता, जेतून जर आंगाक कसले प्रॉब्लेम आसा जाल्यार ते पयस जाता अशें लोकांची भावना आसा. ह्या लोकांचे भावनेक मान दिवन हांवूय आयज हे उदक हांगा पळयता. कारण ते व्हिडिओ पळोवन हांव हांगा पावलो. अशें म्हणटान हे बायन खंय गोंयचो साहेब दिसता. हेजो अर्थ हे बायचें उदक पवित्र गुणाचें आनी अशी मान्यता आसा जर हे उदक जर कोण न्हालो म्हणजे आपल्या आंगा वयल्यान जर न्हालो तर कसली जर आंगाक जर कितें दुयेंस आसा कितें आसा किरापत आसा कसली दुखापत आसा तर ती भावना लोकांची हेतून खंय पयस जाता. आनी आयज जशे लोक येता किंवा हांगसरले जाणटे जे उलयतात ह्या प्रमाणे हे 500% सत्य हें कळटा. हेज्या खातीर हांव हांगा येयल्लो. कारण म्हाजें अशें मान्य आसा हो व्हिडिओ पळोवन जेन्ना तो व्हिडिओ येयलो सिस्टरीचो एक येयल्लो व्हिडिओ पळोवन खूब लोक हांगा आयले. त्या लोकां भितर मातशें सायडीक रावले. त्या लोकां भितर बायलां आसलेलीं भुरगीं आसलेलीं. तर म्हाजो एक मेसेज आसा. हे पवित्र जल आमच्या गोंयान आसा. आयज म्हाकाय दिसता की हे उदक जर आमी न्हाले हे उदक जर आमी पिले तर खुबशीं दुयेंसां आमची पयस जावंक शकता. पण ह्याच भावरातेन जेन्ना आमचे गोंयकार भाव भयणां हांगा येता आनी स्पेशली जेन्ना आमची बायलां मनशां येता तर म्हाका तेंच्या खातीर हांगा व्हडलोसो अरेंजमेंट दिसती पडोंक ना व्हडलोसो. सो म्हाका दिसता ऑथॉरिटी कडेन म्हाजी मागणी आसा हांगा जर बायलां खातीर जर मातसो एक बरो हें करीत
आणि हे बायची जर अजून सुरक्षा करीत म्हणजे प्रिकॉशन. आणि अजून एक गजाल, हे उदक अमृत म्हटले काय पवित्र म्हणटा न्हू आमी, पवित्र जल म्हणटा. ते जल पिवच्या खातीर उजार करचें, न्हावच्या खातीर उजार करचें, घरान रांदच्या खातीर उजार करचें, म्हणजे यूज करचें. त्याच्या अतिरिक्त हे उदक ह्या बांयचे आनी कसल्याच गजालीक यूज जावंक जायना हेजी खबरदारी स्वता लोकांनी घेवची. ज्या उदकान देव दिसता ते उदक आमी अमृत समजून पिवंक शकता. ते उदक आमी आमच्या जेवणान घालून जेवून खावंक शकता. ह्याच्या अतिरिक्त हे उदक आनीक कसल्याच कामा खातीर कोणेच यूज करूंक जायना ही म्हाजी हात जोडून विनंती आसा. कारण भितूर जर देव दिसता तर त्या उदकान देव हो आसा. तर देवाक आमी आमच्या भितूर घेवंक जाय. देवाक आमी खंयसरूय यूज करूंक जायना हेजी खबरदारी स्वता लोकांनी घेवची. तशीच सरकारान हेजी खबरदारी घेवची आनी हे उदक बऱ्या कामा खातीर यूज जावचें अशें म्हाका दिसता. हेज्या खातीर ही मेसेज दिवपा खातीर हांगा येयल्लो. कारण म्हाका अशें आयकोंक येयल्लें की अजुनूय बाकीचे लोक कित्याकूय हे उदक यूज करूंक शकता अशें आयकोंक येयल्लें. सो म्हाका नाका पवित्र जल मनशान आनी कित्या खातीर यूज केल्लें. म्हणजे तुमकां म्हणपाचें आसा हांगासर हें जल आसा तें योग्य पद्दतीन सगळ्यांनी वापरचें. शिवाय ह्या जाग्यार एक लेडीजांक लागून जावं वॉशरूम न्ही, चेंजिंग रूम ना. कशें सांगता, आतां हांव एका जाणट्या मनशा कडेन उलयलो. कितें करता लोक आयले न्ही, उदक देवाचें उदक म्हणून न्हातात आनी मागीर तुवालो घेवन पुसतात. एक्चुअली दीस इज रॉंग. आतां आमकां खबर ना न्ही, जाणटे मनीस आसा तेजें कितें म्हणणें आसा, तें उदक काय आंगार सुकचें आनी सुकून मागीर तुवें वयचो. सो दीस इज अ रियल एक्ट. म्हणून काही गजाली थंयसर उदक न्हाल्या उपरांत भायल मनशां खातीर जर मातशें प्रिकॉशन हांगा गावता तर म्हाज्या मनाक बरें दिसतलें. तेतून खंयच्या सगळ्या गोंयकारांक म्हाका दिसता हेजो फायदो जातलो. तशेंच हांव चर्च ऑथॉरिटीक सुद्दां अर्ज करता, सरकार करिना जाल्यार तुमी तरी हेजेर मातसो लक्ष घालचो आनी हे उदक पिवपाक, रांदपाक, जेवपाक पुरती मर्यादीत दवरचें आनी कोणी कसल्या कामा खातीर यूज करचें. हे सगळें करता आसतना तुमचो कितें हेल्प आसतलो? म्हाजो हेल्प डेफिनेटली आसतलो. कारण हे म्हाका दिसलें म्हणून हांगा येयलो. कारण म्हाका नाका पळय, आमी देवाक मानतात, बरोबर, देवाक मानतात. देवाक मानलो जेन्ना देव ह्या उदकान दिसलो, तें उदीक त्याच क्षणी पवित्र जालें. आतां अशें आयकोंक आयलें की कितकी वर्सां जालीं साश्टीकारांक भितूर वाती दिसताल्यो. हेजो अर्थ पवित्र आशिल्ले आनी ते लोक हें उदक पवित्र नजरेनूच वापरताले. आयज जनरेशन आमचें बदललेलें आसा. आयज आमचे विचार बदललेले आसा. आयज वयता थंय आधुनिकताय वाडलेली आसा. हेज्या खातीर म्हाका हो मेसेज दिवचो पडटा की हे उदक जें आसा पळय हे लोकांनी देवाचें अमृत समजून वापरचें, बाकीच्या कसल्या कामा खातीर ते यूज जावचें न्हू म्हणून हो म्हाजो मेसेज आशिल्लो. ओके, थँक्यू.